खरेंच जेन्ना आमी गोंयांत आसतात तेन्ना खूब बरें दिसता, पूण जेन्ना आमचे मदले आमचे थोडे इश्ट आमकां सोडून परदेसांत वतात थोडे वेगळेपण येता, पूण पोटा पासत खंय तरी वेचेंच पडटा आनी वचूंकूच जाय. म्हजो एक गोट इश्ट आमी सांगातान तियात्र केल्यात, म्हज्या बरोबर ताणें तियात्राचो वावर केला, नाकेश बोरकर. नाकेश बाब, आयज खरें ह्या दुबयच्या गांवांत तुमी वावुरतात, तरी आसतना हांव तुमकां दुबय शारांत आनी आयच्या कार्यावळींत येवकार दितां. तुका एक मनांतल्यान तुका येवकार. गोंया सावन तूं हांगा येयलो आनी आमकां सगळ्यांक आयज ही उमेद जाता तुका येवकार दिवंक. देव बरें करूं देंवतन बाब. खरेंच एक बरो आर्टिस्ट, बरो कांतारां गायता आनी ताचें खाशेलपण म्हटल्यार फाटल्यान ताचें पेन बरें चलता. जायते तियात्र ताणें बरयल्यात पूण ताचें नांव ना असो एक महान मनीस. खरेंच काळजांतल्यान खुशालकाय भोगता. नागेश बाब, ह्यो ज्यो कार्यावळी हांगासर जातात, आयज कोंकणी मोगी दुबय ही कार्यावळ घडोवन हाडटा, हातूंत ही एक कांताराची सर्त कशी जाता, पूण तुजी उमेद गल्फांत कशी आसा? दुबय कोंकणी मोगी ही पयलेच फावटी कोंकणी कांतारांची सर्त घडोवन हाडटा. पूण हो एक संदी आमकां गोंयकारांक एकठांय हाडपाची. खरें म्हटल्यार ही सर्त न्हय, ही आमी ही सांज एकठांय सारपाची एक आमकां एक संदी दिल्या. ती आमी बरे भाशेन सारची, सगळे कांतोरिस्तांनी बरे भाशेन कांतारां गावचीं, लोकांचें मनोरंजन जावचें, हेच आमचो हेतू. आनी हातूंतल्यानच खरें गोंयकारपण भायर येवचें. सारकें तुजें. नाकेश बाब, तुवें केन्ना तरी ह्या दुबयच्या गांवांत जावं तियात्र करपाचें अशें कितें तुजें विजन? तियात्र करपाचें हांवें केन्ना तजवीज करूंक ना, पूण तियात्र करपी हांगा जायते आसात, बरे भशेन वावुरतात. जायते फावटी दिसता हांवूय तातूंत भाग घेवचो असो, पूण आजून पासून म्हाका कोणेच म्हजे कडेन येवंक ना आजून पासून. पूण आयलो जाल्यार हांव जरूर म्हजें कितें एक्सपिरियन्स आसा तें तातूंत घालतलो आनीक आमचो तियात्राचो जो दर्जो आसा तो वाडोवपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. खरेंच नाकेश एक भांगराची तांतयान दिवपाची कवी म्हटल्यार जाता, कारण नाकेशा लागच्यान आमकां जायतें कितें मेळूं येता. आनीक हाचो म्हाका दिसता आमचे दुबयचे कोंकणी मोगी ह्या ग्रुपान जे बरोवपी आसात जावं ह्यो कार्यावळी मुखार व्हरपी आसात, हे तुका ह्या फुडें फाटीं दवरचे ना. नाकेश बाब, हांव तीच आशा बाळगितां. कोंकणी तुवें उलयल्ली मात आयकोंक ना, कोंकणी ती आमच्या ना, कोंकणी हांव उलयतली, कांतारी करतली, कॉन्सेर्टांत नाचतली, फेम शांतली. नजरा खंयसून गेल्ल्या जाल्यार घाबरून उठटली, पिशी कशी येणे देणे धांवूंक लागतली. तुजी कोंकणी आयकोन ती सगळीच मुरगोडटली आनी काणकोणा झगडा येतली. ह्या वेळार म्हज्या बरोबर ज्वाना डिसुजा आसा, ही जेरीची तूं बाय, तुका येवकार. आनीक दुसरें म्हजे बरोबर आसा लुट्स फर्नांडीस. लुट्स, तुकाय येवकार. ही सर्तींत तुमी आयज गायतलीं, तर तुमकां हे सर्तींत इनाम मेळूंकूच जाय अशें तुमकां दिसता? ना, आम ओके. ना, एक्चुली आमी आमचे कोंकणी भाशेक लागून सिंगींग करूंक आयल्या. बट या, पूण तें आतां ऑर्गनायझरांचें की दे हॅव डिसायडेड, तेणी हें दवरलां की एक स्पर्धा करपाक, कॉम्पिटिशन करपाक. हय, कॉम्पिटिशन करपा फाटल्यान इतलोच हेतू की कॉम्पिटिशन म्हटलें काय ना, सर्त म्हटली काय ना, दर एक मनीस आपल्या भाशेन वेगळे पद्दतीन काळजा मनान तयार जाता. आनीक समज ती एक संगिताची साज म्हटली काय ना, जाय तशी आपल्याक जाय तशी ती कांतारां म्हणून वेतात. सारकें. पूण हातूंतल्यान एक कितें तरी वेगळेपण येवपाची शक्यताय आसा. बरीं कांतारां भायर सरपाची तुमकां दिसना? सारकें.
होय लुट्स ह्या कार्यावळी उद्देशी गोंयकार एकठांय जातात अशें तुका दिसता? वय जायते गोंयकार एकठांय जाताय. असली आमी कार्यावळ केली म्हणटच कोंकणीचे मोगी तशेंच भायले पासून जायते एकठांय जाता आनी हितून आमचो गोंयकारांचो एकवट आनी घट जाता. उलयता थंयच आसा एडसन वलेरियन आनीक रुजारियोय पावलो. खरेंच तुमकां मेळून खूब बरें दिसलें. एक सांगात म्हाका आयच्या हे जी संगिताची जी कांताराची जी सर्त आसा तातूंत तुमी कांतारां गायतले? हय हांव एक हातून कांतार गायता. ते कांतार जावन आसा बाबा लॉरी त्रावसाचे आनी आमकां खूब बरें दिसता की आमच्या गालफाच्या शारांत आमचे गोंयकार भाव मेळून असलो कार्यक्रम घडोवन हाडटात म्हणून ताका लागून आमी चिंतलां आमचो तेंको तांकां दिवंक. एडसन येस सर. तूं कितें म्हणटा? ना हांव कांतार म्हणिना पूण कॉमेडी करता. कॉमेडी करता? कॉमेडी करता वाल्यार म्हणटच आज बरीच मजा आसा तर. फुडें वयतली. कसली कॉमेडी काडल्या? काय नॅचरल सगळ्यांक हांसोवपाची. व्हडले दुखेस काय ना कॉमेडी हांसून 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 काबार करपाचो टायमपास. म्हणटच जे दुबयचे सगळे सगळे आमचे गोंयकार भावांक तांकां आनी खुशाल करपाक. आनी खुशाल करपाक. ए रोजारियो येवकार एक ऑर्गनायझर म्हज्या बरोबर आसा जो खूब आवडटा आपल्या पंगडा बरोबर कोंकणी मोगी दुबाय. तर एक कोंकणी मोगी दुबाय मुखार वचूंक तुज्या मनांत कसली येवजण आसा? पळय आमी कोंकणी मोगी दुबाय जें आसा जें आमी घडोवन हाडलां हो पळय टॅलंट पळय दुबायन आहा हो UAEन आहा जावं ते अबुधाबी शारजा आजमान उमल कोयन रासल खैमा सगल्यांक एकठांय करून एक आमची जी कला आहा ती भायर काडपाक. सो ताका लागून आमी हो ग्रूप घडोवन हाडला आनी आयचो जो प्रोग्राम आसा तो आमचो न्यू टॅलंट. ओके आयज तुमी पळयतल्यात आमच्या शोवान आयज न्यू टॅलंट आमी जाय तो हाडटात. सो ताका लागून आयचे सिंगींग कॉम्पिटिशन आमी धाकट्या भुरग्यांक वो जे सिंगर्स आहात दुबायन तांकां सगल्यांक आमी घेवन येयल्या. एक बरें दिसलें कारण हातून नवे आनीक आदले जे कांतारां म्हणपी तेवूय आसात. वय ज्या उद्देशी जे नवे कलाकार आसात तांकां आनीक बरें दिसतलें सारकें. आमी सिनियर मोस्ट कलाकारां बरोबर गायले म्हणून. सारकें सारकें तुजें. आनी तूंय कांतार म्हणटलो दिसता म्हाका. वय फोर्स केलो म्हणटच एक वय ताणें फोर्स केला. म्हाका हे म्हणूंक लागलें म्हाका कितें तरी एक कांतार म्हूण. तर आमचो जो स्वर्गेस्त आल्फ्रेडोस बाबाचें एक कांतार म्हणटलो हांव. आनी जशेंच आमच्या बरोबर सिंगर्स आसा हिंगासर म्हजे सांगाती तशें लुट्स बाय आनी जेरी बाब तेंच्या आनी एक न्यू टॅलंट आमी जे दुबाय सोदून काडला तेजे बरें हांव एक डुएट म्हणटलो. वा तो तरी येयला पुरो अंबळा गेले व्हडले करून येतलो येतलो सांगता कितले रे तो बियर जाय कोहे ते तेगले बराचे गेले अंबळा तातच तो सारको ए आ येता येता येयलो रे बाबा. ओय मुजी बाबा कशी गरमी जातरी सारी कित चोयताय कित आसताय कितें आसताय पयलीं पाडचेल म्हाका अंबळ बाब राव रे तू कोण रे आशी आले अशी कोण आशाल म्हणले बाबा डायरेक्टर बरे मराठी धडकल न्हू आनी तुका आशाल म्हणला सगळे लोकांचे तुका नजेर घालता. मराठी नाटकाचो आनी गोंयकार डायरेक्टर हूंय गेले रे गोंयकार मोर गिऱ्यो धुंयची मराठी डायरेक्टर सांग सांग मुझे बाबा म्हणजे स्क्रिप्ट अशें करून वाचनचे मातशें म्हाका बरें दिश्टी पडना मातशी कित्याक तर मिलाग्रीस त्या चॅनलान एक स्क्रिप्ट हाडली
ते कितें काय म्हणल्यार त्यांनी बरं म्हाका गायले ऑपोजीट आनी हांवें कितें आल्लो एक स्क्रिप्ट भोवतें वाचून काडलें अजून फाटो मरे तुका हांव कितें तुका इलिटरेट म्हणटा तो दिसना दिसलो ना रे बाबा बरें बरें ते पळय तूं बरें, म्हाका बरें, टायम बरें, ना बरें, बरें. म्हाका कॉमेडियन जाय मगे तियात्राक हे कार्यावळींत भाग घेवपी आनीक 2 पार्टिसिपंट कलाकार म्हज्या बरोबर आसात. गॉडविन फेर्नांडीस आनी जोझफ दे आरामोल. जोझफ तुमकां येवकार दिता आसतनाच खरें म्हटल्यार बरें दिसलें तुमी जायते जाण ह्या कार्यावळींत भाग घेतात. ह्या कार्यावळी उद्देशीं तुमकां कितें मेळटलें अशें तुका दिसता? ते वचोन बाप सांगचें म्हटल्यार आमी ह्या गल्फान काम करुनूय आमकां कोंकणी मायभास आमची सांबाळूंक आमकां जायते सोयेक मेवतात आनी हे सोयेक आमकां मेळोवंक जायतेच फुडारी मुखार सरोन ही कार्यावळ तांच्यांनी घडोवन हाडल्या. हे उद्देशी आमचो ह्या गल्फान गोंयकारांचो एकवट राखूंक ही एक बरी संदी अशी म्हाका दिसता. खरेंच आनीक हे संदी उद्देशी तुका दुसऱ्यांकूय मेळप मेळटलें? वय सारकें म्हटल्यार जायते जाण आमी फेसबुकार जावं आनी खंयसर कॉन्टेक्टान आसता पूण आयज हे सगळे गोंयकार आमी एकठांय येवन आमकां सगळ्यां कडेन फेस टू फेस उलोवन आमची मायभास सांबाळूंक आमकां आनीक एक बरो एकवट घडोवन हाडूंक जाता. आयज तूं कसलें कातर म्हणटा? आयज हांव म्हणटा क्रिस्तांव धर्माचेर कातार. आमच्या क्रिस्तांव धर्मांक ह्या तेंपार हांवें पळयलां जायतेच जाण दूख दितात जावं आमच्यो इगोजो मोडटात, खुरीस मोडटात, कोपेलां मोडटात. ताचेर हांवें हालींच नवेंच कातार बरयलां. खरेंच आयच्या ह्या मणकामती कार्यावळींतल्यान तुमी थोड्यो दुबयचो वावर पळयला. दुबयचे गोंयकार कशे परी ही सिंगींग कॉम्पिटिशन्स ही संगीताची जी कार्यावळ आसा ती मुखार व्हरतात, तांची मांडावळ आनी कशे पद्दतीन तांचे ते नवे कलाकारांक वयर काडपाचो जो प्रयत्न करतात हें तुमी पळयलां. खरेंच खुशालकाय भोगली आनी हेच खुशालकायेच्या नादार आनी ही जी तांची कांतारां तुमी पळयलीं त्या पासत हांव तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट देव बरें करूं म्हणटा आनीक माणकामती कार्यावळ हांगाच सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.